UTA President Prakash Velip on Tuesday extended his support to Minister Govind Gaude for his recent remark regarding the tribal department. Velip stated that the minister's comment was meant to encourage the department to be more proactive and effective, rather than being a criticism. काही कारणास्तव जालो ना बरेचशे गोष्टीचो आमकां खुलासो आसलो आनी ही उलोवपाची पाळी सुद्दां गोविंद गावडे येना आसली जर तेन्ना आमी अपॉइंटमेंट जी मागली ती जर टायमली आमकां मेळ्ळी बरेचशे विशय पयस जाता आतां म्हणून हाजी ह्या संबंधी सुद्दां आज आमी सकाळी माननीय मुख्यमंत्री साखळी सगळे डेलिगेशन वचून जी फॅक्ट आसा जे कितें त्या दिसा जालें तें आमी ताका सगळें सविस्तर सांगलें की तुमकां कितें तुमचेर कांयच उलयल्लें ना उलट तुमचे भाशणांतल्यान सुद्दां मुख्यमंत्र्याक सुद्दां डायरेक्शन दिवन डिपार्टमेंट काम करना असो ताणें डिपार्टमेंटाचेर उलयलें खरें म्हणल्यार हे एक ताणें मुख्यमंत्र्याक खूब अभिनंदन केल्लें आसा आनी डिपार्टमेंटान एक्टीव जावचें कारण आयज हें डिपार्टमेंट जें जालां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की उटा संघटनेच्या संघर्शांतल्यान सुद्दां डिपार्टमेंट आनी कमिशन त्या वेळा 2009 जेन्ना आमी विधानसभेचे मोर्चार काडलो तेज्या संघर्शांतल्यान हें जालें डिपार्टमेंट जालें आसा म्हणून ह्या डिपार्टमेंटाक सुद्दां आमकां कांय जाप विचारपाचो अधिकार आसा हातूंत कोणी पर्सनल घेवपाचें ना हेचेर न्ही डायरेक्टली आमी मिडिया रिस्पेक्ट दितात आमी प्रेसाक रिस्पेक्ट दितात पण जें आज पेपरांतल्यान जें कितें बरयलें वता आनी जें कितें आमचें ताचेर गोविंद गावडेचे टार्गेट करतात हे म्हाका दिसता वेगवेगळे विशय आसात. गोविंद बाबान ज्या पद्धतीन आपले भाशणान व्यक्त केले ते बेश्टे करूना तेणें ज्या पद्धतीन आपल्या भाशणान सांगला आमच्या उठाचे सगळे एक्झिक्युटिव्ह मेंबर वयर आशिल्ले गोयचे कृषी मंत्री रोहित नायक बाब उबे वयर आशिल्ले त्याच बरोबर हजारो संख्येनी हॉलान लोक भरलेले आशिल्ले आदिवासी समाज एका शब्दांतल्या गोयच्या मुख्यमंत्र्याचें नांव घेतलें ना एका शब्दांत सुद्दां गोयच्या मुख्यमंत्र्यान तशें करूना अशें म्हणलें ना. Like, subscribe and get notified.